स्तुति आराधना देवतो आमचो उपकार समर्पण करता नमस्कार देवतो आमचो उपकार समर्पण करता नमस्कार Jesuraya mokarisa करता स्तुति आराधना Jesuraya mokarisa करता स्तुति आराधना आमच्या काळजात सर्पण करता नमस्कार जीवनासाय आमच्या काळजात सर्पण करता नमस्कार पवित्र आत्म्या परक्रीता करता स्तुति आराधना पवित्र आत्म्या परक्रीता करता स्तुति आराधना अज्ञातावताय कृपे करताय सर्पण करता नमस्कार अज्ञातावताय कृपे करताय सर्पण करता नमस्कार Alleluia, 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 Alleluia. सुमिकुरस आमचे सवे हजर आसा आमचो मजगा तो आसा आनी ताका भेटूंक ताचे संगी उलोवंक आनी हो वेळ ताचे संगी करसूंच्याक मोगे स्वभावान आनी वेणीन आमी हांगासर आसा तो सदैव आमच्यो गरजो सुदारसूंचो तो सदैव आमकां आशिर्वादांनी भरसो तो सदैव आमची मागणी आनी आमची तेसावां संपूर्ण करचो तो आमचे समोर आसा ताका आमी अर्घां दिवया ताका आमी नमस्कार करया आनी ताका आराधन करया One
कष्ट दुःख आमचे कीर्तन नंबर 40 वळू एक अशें म्हणटा अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली तो म्हजेशी बागवलो आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली आनी तो म्हजेशी बागवलो आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो मंदर न्हू हें कीर्तन म्हणटा नासाच्या पोंडांतलो ताणें म्हाका भायर काडलो चिखलाच्या खोडांतलो ताणें म्हाका वयर काडलो खडपार ताणें म्हजे पांय दवरले आनी म्हजीं पावलां ताणें तिरकेलीं म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो सोडवणे खातीर अर्गां आनी आदारा खातीर आसचें हें कीर्तन दाविदान बरयल्लें हें कीर्तन आनी ही कीर्तनाचीं उतरां भोव सकाळीक आनी भोव वर्ता बरीत खंडीत जावन सर्वेस्पराची वाट आमी हर एकली पळोवन आसा आनी जेन्ना हांव आनी तूं सर्वेस्पराची वाट पळयता देव आमचे तशी भागवता आनी तो आमकां आशिर्वाद दिता आनी आमकां आदार दिता आनी आमकां सांबाळटा म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो आज भारत देशाक एक भोव संतोश असो एक चारित्रीक दिवस जानेवारीची 20 आनी 6 तारीख आमच्या देशाच्या पर्य राज्याचो दीस म्हणून आमी कोंकणीन म्हणटा वा इंग्लिशान हाका रिपब्लीक डे म्हणटा वा प्रजाप्रभुत्व दीस म्हणून कन्नडान म्हणटा आज ह्या भारत देशान आमकां फावो केल्ल्या सर्व हक्कां खातीर विशेश जावन आमकां फावो जाल्ल्या संविधाना खातीर आमी देवाक अर्गां दिता आनी ह्या 72व्या संविधानाचो दीस वा प्रजाप्रभुत्वाचो दीस आचरण करता आसतना म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो आमचो देशांत विविध समस्या आसात तें खरें आज तुमकां कळीत आसा केदाळा पळय आज गणराज्योत्सवाचे मेरवणुके ह्या कुशीन चलता तर आनी एका कुशीन रयत तांच्या हक्कां पासत ट्रॅक्टर रॅली करतात आसात दिल्लींत विशेश जावन
आणि भारताच्या विविध कोनशातावन रयत आपणाची हक्कां राखून वरच्या पसत सरकारान सारको मार्गदर्शन आमकां फावो करजे आणि जी कायदे जे रयता विरोधी आसा ते खाण उडयजे म्हूण विशेष प्रतिभटन आसल ते आसा. मग बाबा भयणीनो, आज आमी देशा खातीर विशेष रितीन आज मागता आसतना हो एक इरादो आमच्या मतींत आमी घेवया. जी हक्कां रयतांची आसात आनी जी हक्कां म्हजी आनी तुजी आसात, ज्या जाग्यार आमी जियेता, ज्या देशांत आमची वस्ती आसा, आमकां हर एकल्याक एक बरी भद्रते मेळच्याक आज विशेष जावन ह्या दिसा आमी मागया. मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, आमच्या मतींत आमच्या काळजांत विविध अत्रेग, विविध मागणी आनी विविध संगती घेवन तुमी हांगासर आयल्यात. खंडीत जावन ही सगळी मागणी, ही सगळीं त्या सावां देव आमकां फावो करतलो. सा लॉरेस आमचो पात्रोण आजाप आमच्या जिणयेंत करता. खंडीत जावन त्या पात्रोणाच्या ससायेन आनी ताच्या सावळे काल जिवन आसचे आमकां हर एकल्यांक एक संतृप्ती आनी तृप्ती देवान आमकां फावो केला. आनी आमकां हर एकल्यांक ताणें शाबीत दवरलां. आज तुमी इतलीं जाणां हांगासर आयल्यात तर विविध कारणां खातीर हांगासर कोणाक येवंक जावना, येवंक मन आसलें, आज सगळ्यां पासत ह्या आराधना वेळी आमी मागता. देखून आमकांच सोम्याच्या पांयांतळी आमी समर्पण दिवया. एक घडीभर आमच्या दोळ्या दांपया. आमच्या जिणयेचें समर्पण ह्या वक्ता आमी करया. खंयच्या इराद्या खातीर, खंयच्या गरजां खातीर आमी हांगासर आयल्या मोगाचो बाबांनो आनी भयणीनो, ती गरज सोम्या मुखार आमी दवरया. त्या सोम्याच्या पांयांतळ आमी समर्पया. अगणीत देवा, तूं म्हज्या देवा केल्याय तुवें वेंचमिता आनी म्हजे पासत तुज्यो येवजण्यो. तुजे सारको दुसरो कोणूच ना. ह्या पवित्र वेळार म्हज्या जिणयेचें समर्पण हांव करतां. जे कितें इरादे, मागणे, अर्गां, उले घेवन तुज्या पांयांतळी हांव आयलां, खंडीत जावन म्हाका तृप्ती आसा. आज म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या कश्टा दुखीक, म्हज्या भुरग्यां बाळाक, म्हज्या पती पत्नीक म्हाकाच ह्या वेळार हांव तुका समर्पितां. म्हजें काम, म्हजो वावर, म्हजी भलायकी आनी म्हज्या मतींत आसा टेन्शन्स आनी विराराय, हें सगळें सोम्याच्या पांयांतळ आमी समर्पया मोगाचो बाबांनो आनी भयणीनो. आनी हें समर्पणाचें गीत आमी गायत आसतना सोमी खरोच म्हजे थंय हजर आसा आनी हजरपण आमच्या समर्पणा मुखांत सोम्याक आमी करया. सर्वस्व दिता, Sarva
आमचे समर्पण आमी केलें मुखाचो बाबान आनी बेणीनो. फाटल्या दिसांनी देवान म्हाका आनी तुका मस्त बरेंपण केलां. आज म्हज्या काळजाच्या आनी काळजातावन उपजल्ल्या शिरांनी रगत वळटा तर आज हांव उस्वास काडूंक शकता, म्हज्या दोळ्यांनी देखूंक शकता, म्हज्या कानांनी हांव आयकूंक शकता आनी म्हज्या हात पांयांनी हांव काम करूंक आनी चलोवंक शकता तर देवाची विचित्र कृपा आनी महिमा म्हजे वयर आनी तुजे वयर आसा. देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो, देवाची स्तुती आमी करूंक फावो. किर्तन 40 वाक्य 3 आमकां म्हणटा, एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घालें, आमच्या देवाक एक स्तुती गीत. हर एकल्या आमच्या तोंडाचे देवान एक स्तुती गीत घाला मोगाच्या भावा भयणीनो. देवा हांव तुका अर्गां दिता. देवा तुवें आज म्हाका सकाळीं उठोवंक फावो केल्ल्याक हांव तुका अर्गां. खंडीत जावन सकाळीं तावन उठल्या तावन ह्या घडये पर्यंत खंयच्या एका संगती खातीर देवाक तुमी अर्गां दिलां. खंडीत जावंक पुरो आज तुमी पावुल्ल्यानच देवाक सांगलां, देवा तुका अर्गां तुका बऱ्या वेळाक तुवें म्हाका पावयिल्ल्याक. जावंक पुरो बसार येता आसतना, जावंक पुरो तुमच्या गाडयेर येता आसतना तुमी देवाक अर्गां दिलां. शाबितायेन पावयिल्ल्या खातीर. जावं तुमी विविध गरजो कितें तुमकां आसल्ल्यो त्यो तुमकां फावो जाल्यात देखून देवाक तुमी अर्गां दिल्यात. देखून विविध संदर्भांनी विविध संगती खातीर आमी देवाक अर्गां दिल्यात. खंडीत जावन हे सकड अर्गां उरले आमी सांगाता घालून देवाची आमी स्तुती करया. देखून उबी रावया, एक स्तुती गीत आमी गावया आनी हें स्तुती गीत गाता आसतना मोगाचो बाबानो आनी भयणीनो उडास काडया. देवान केल्ल्या सकड बरेपण आसूं, जावं ल्हान संगती जावं व्हड संगती, हे सकड उडास काडून संतोशान सोम्याची स्तुती करया, देवाक अर्गां दिवया, ताका जय जय म्हणया.
सुमयेच्या घरा आमी आसां तर आमकां मेळटा समाधान. सुमयेच्या घरा आमी आसां तर आमकां मेळटा समाधान. आनी सुमी म्हज्या घरांत आसा तर तेंचो समाधान आमकां फावो जाता. मागया सुमया तूं आमच्या मदें राव. आमकां तुज्या कृपेन बर पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी तूं बर. देवाचें उतर आतां आमी आयकूंक वेता. पवित्र आत्म्याची कृपा मागून ही उतर आयकत आसतना देवा आमच्या बापा आमकां तुज्या उतराच्या बळान तूं बर. उतरां आयकल्ल्या आमकां हर एकल्यांक ह्या उतराचो नियाळ बऱ्या रितीन करच्याक आमकां आदार तूं दी. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा तुजें उतर आमच्या मनांत आमच्या काळजांत रिगोंक. खंयसर तुजें उतर तूं ओमताय 100 वांट्यांनी फळ दिवंक तूं आमकां फावो कर. कांट्या जुरकुटां मदें पात्रां मदें वाटेर तें पडचें नाका. बागार म्हज्या काळजांत तें रोमच्याक 100 वांट्यांनी फळ दिवच्याक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तूं बर. पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गायत आसतना ताचो पवित्र आत्म्याची सकत ताचो उजो ताची ती दाव आमचे वयर पडोवन दी म्हूण मागया. ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ ಪಾವನ ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನ ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಸೀನಾಯ್ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ ಸೀನಾಯ್ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ ಆತ್ಮನ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಆತ್ಮದ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಪಾವನ ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನ ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. तुम्ही पृथ्वीचे मीठ. मीठ जर आळ्ळी जाली तर ताका कित्याक साण दिवची. भायर उडोवंक आनी पांयतळां मस्तूंक शिवाय हेर कित्याकय तें उपकार ना. तुमी संवसाराचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन व्हरना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. बागात घरांत आसल्या सुमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटणेचेर दवरता. तसो तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळोवंक तो तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवंक आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. देवाचें उतर हें
तुका न्ही तुका ख्रिस्ता. देखन बसात. मुगाचा बाबांनो आणि बहिणीनो, तारू राऊंच्या बंदराच्या बगलेक आमी थंयसर एक लायट खांबो पळयता. व्हडलो सयत खांबो, त्या खांब्याचेर दिवो पेटोवन आसता. ताका आमी इंग्लिशांत लायट हावज म्हणटा वा दिवटोनेचो खांबो. आनी तो लायट हावज कित्याक उपकारता म्हणल्यार पयसतावन तारवांक शिप्पां येत आसतना हांगासर बंदर आसा आनी हांगासर सुरक्षीत आसा म्हण समजोवन घेवच्या खातीर वा तड लागीं पायला म्हण समजोवन घेवच्या खातीर थंयसर तो लायट गुंतयत आसा वा थंयसर उजवाड फांकोंत आसता. आतांच्या काळार कितें जालां म्हणल्यार हे करंट पुरो आयिल्ल्या उपरांत हो लायट कितें पेटता पळय करंटाच्या वीज दिव्याच्या सक्तीन. पूण जेन्ना करंट नातलो तेन्ना तो दिवो वचून वयर पेटयजे आसलो आनी ताका तेल घालिजे आसलें आनी पेटयजे आसलें. आनी एक दीस असलेच एका वीज दिव्याच्या खांब्यार एका मनशाची जबाबदारी आसली. सांजेर 5 वरां जाता आसतना ताणें वचून आपणाच्या हातांत उजो घेवन म्हणजे एक ल्हानशी दिवटोनी घेवन वयर त्या दिव्या खांब्याक सोडून थंयसर आसलो लांप्याव कितें आसा तो ताणें पेटयजे आसलो. फकत एक लांप्याव मात्र न्ही, साबार दिवे थंयसर आसले. हर एक दिवे ताणें आपणाच्या हातांत पेटयजे आसले आनी जाय पुरतें तेल ताका वतिजें आसलें. आनी एक दीस अशें घडलें की भोव व्हडलें वारें येवन आसलें, जड वारें. आनी जड वारें येता आसतना तुमकां कळीत सर जर तुमच्या हातांत कॅन्डल आसा तर तें पालवता न्ही. मस्त वारें आसले कडेन कोणी काडयां पेटयनात न्ही, खंय आडोसाक वचोन खंय जाय पेटयतात. देखून ह्या मनशाच्या हातांत दिवटोनी आसली आनी ती वाऱ्याक थंयसर पालवूंक लागली. पूण कितेंगी तांतू आनीकी जीव आसलो आनी उजो बारीकशें पेटतालो. आनी सरारा मेटां सोडून तो वयर खांब्याक चडटा आसतना ताच्या हातांत आसलो वीज दिवो, तो दिवो ताका विसारी. इतलें वारें येता आनी हांगासर इतलें वादळ येता, पूण म्हजे वयर तूं कित्याक पातयेलाय? हांव खंय मनी पालवन जाल्यार तुवें परत मेटां देंवन परतून सकयल येजय न्ही, कित्याक तुवें परतून दिवो तो पेटयजे जाल्यार. आनी तो म्हणलो हाळें हांवें तुजेर पातयेनी दवरल्या आनी हर एक दीस हांव तुका वयर व्हरता आसतना म्हाका एक पातयेनी इगी, म्हज्या हातांत आसलो दिवो पालवोंचो ना. आनी आज हे खंडीत जावन तूं म्हाका सोडचो नाय म्हजो हात. आज कितलेंय वारें येवं दी, हांव वयर पावोन ते दिवे पेटयता म्हणसर तूं म्हज्या हातांत शाबीत उरतलोय म्हणटा. आनी तशेंच घडलें. सरारा मेटांक हाडन तो वयर पावता आसतना थंयसर तो दिवो आजुनी ताच्या हाताक पेटोवन आसलो आनी थंयसर आसले सक्कड लांप्याव ताणें पेटयले आनी तो लांप्याव थंयसर सक्कडांकी उजवाड दिवंक पावलो. मगचा बाबांनो आनी भयणीनो, त्या ल्हानशा दिव्यान विचारलें सवाल खरें. हांवें एक येदोळी मिणकूंची वात, म्हजे वयर तूं कित्याक पातयेलाय? सबारपोटी आमी मनशां आसा न्ही, कुटुंबान जावन वाड्यान जावन फिरगजेन जावन म्हजें तावन कितें जावंचें आसा? म्हजें तावन जावचें काही येना, हांव मेल्यार एकच. सबारपोटी अशें म्हणचें आसा म्हजें तावन जावचें कितेंच ना, कित्याक म्हळ्यार हांव कांय व्हडल्या जोडीचो न्ही, हांव कांय व्हडलो ग्रेस्त व्यक्ती न्ही, म्हाका एक बरें उलोवंक कळीत ना, जावं बरें वाचप वाचूंक म्हाका भें दिसता, वा म्हज्या तोंडार तावन एक खंतार म्हणया म्हणल्यार म्हजें उतरां सुटनांत. देखून म्हजें तावन संवसार बदलता गी वा म्हजें कुटुंब बदलता गी म्हणल्यार एक सवाल आमी हर एकल्यानी विचारूंक पुरो. पूण थोडे फावटी हाका तद्विरुद्ध आसतात न्ही. थोडे म्हणूंक पुरो पुरा म्हजें तावन जावचें, हांव नासतना हें कुटुंब ही फिरगज चलना म्हणचे आमचे मदें आसा जावंक पुरो. पूण सडावत जावन आमी मनशां आसा, हांव एक किरकोळ म्हजें तावन कितेंच जायना. पूण मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, सुमी जेजू क्रिस्ताच्या शुभवर्तेन म्हणटा आमी हर एकले संवसाराचो उजवाड. देखून आमच्या हर एकले थंय ती उजवाड ती दिवटणी आसा.
म्हजें तें आसा तुमचें तें आसा देखून आमी हर एकलीं देवा मुखार समासम उजवाडाचीं मनशां देखून आमी हर एकलीं मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो कुटुंबांत जियेता देखून आमी कोणी एक सुरें जियेना आज तुमी घरांत हांव आयल्यात तर खंडीत जावन कोणाक म्हणी गूड बाय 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 म्हणून आयल्यात न्ही घरा आशिल्ल्या मनशाक सांगून आयल्यात जावंक पुरो आमी हांव मागण्याक येता मागून येता 2 पाराचें पाटी येता म्हणून वा कोण पळय रांदप करून येतेलीं 2 पाराचें रांदप करून खंडीत आयल्यात जावंक पुरो घरच्या मनशांक उपाशी तुमी घालूं ना न्ही सकाळींचें ब्रेकफास्ट हें सक्कड करून आयल्या कित्याक म्हळ्यार आमी कोणीय मनशां एक सुरीने आमी कुटुंबान जियेता देखून आज तुमकां हांव पवित्र पुस्तकांत आसची 4 कुटुंबां वा 4 घरां म्हणटा हांव ताची वळख हांव करून दितां आनी ह्या मुखांतर म्हजें कुटुंब कशें जालें आनी खंयच्या रितीचें जायजें म्हणलें आमकां नियाळूंक एक आदार जातलें आज हांवें नियाळचें पयिल्लें कुटुंब वा पयिल्लें घर नाजरेताचें घर ह्या घरांत 3 जाणां आसलीं न्ही जेजू मरी आनी जुजे आनी हें घर मोगाच्या बाबा भयणीनो देव मनीस जाल्लें घर देव मनीस जाल्लें घर नजरेताचें घर ही 3 जाणां आसात पळय ह्या 3 जाणांक विविध रितीचे गूण आशिल्ले जर तुमी मरयेक घेतलें तर मरी सगळी सोंसून व्हरता आपणाच्या काळजांत तिणें घेतलें देखून मरयेचें स्थान आमी कोणाक दिता आमच्या आवयक दिता वा कोण चेडवां भुरगीं आमच्या कुटुंबांत आसात की तांकां आमी मरयेचें स्थान दिता कित्याक आवय कशें सोंसून व्हरता की मरयेतावन घेता ती आदर्श देखून मरयेक आमी दुखी सायबीन म्हणटा कित्याक मरयेचें दुखी सायबिणीचें पिंतूर तुमी पळयलें तर कितल्यो बालयो आसात मरयेच्या दुखी सायबिणीच्या काळजांत 7 न्ही 7 बालयो कित्याक 7 दुखी मरयेच्यो 7 दुखी तुमकां कळीत आसात त्यो 7 दुखी मोगाच्या बाबा भयणी जावंक पुरो इजिप्ता पलायन भुरगो जेजू देवळांत सुकचें तें घडीत सिम्यांसो प्रावाद मरी कालवार दोंगरा जेजूचो पाटलाव करून घेता थंयसर जेजूक खुर्सार मारतात मरयेच्या उस्क्यार जेजूक दितात ताच्या उपरांत मरये जेजूक निके भितात ही 7 घडितां मरयेच्यो 7 दुखी देखून 7 बलयो मरयेच्या काळजाक तोपल्यात ते सगळ्यो दुखी मरयेन सोंसणीकायेन सोंसल्या देखून सोंसणीकायेची आवय मरी दुसरें आमी म्हणटा जुजे एक बापी जावन कुटुंबांत आसलो हें सगळें वरस मोगाच्या भावानो भयणीनो सांज जुजेक समर्पण दिलां जुजे एक प्रामाणीक आनी नितीवंत मनीस मरयेक आपाकिर्ती ताका हाडूंक नाका जाल्ली देखून दुसरो व्यक्ती नजरेताच्या घरांत जुजे प्रामाणीक आनी नितीवंत आनी तिसरो मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जेजू खालतेपण आनी विधेयपण ताचें थंय आसलें आनी ह्या खातीर तो विधेय जाता देखून आमच्या घरच्या भुरग्यांक आमी जेजू बरी जावच्याक जेजूक आमी सरी करता कित्याक आमची भुरगीं विधेय जाय म्हूण मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो सबार पोटी आमच्या कुटुंबांत हे कंप्लेन आसा भुरगीं शिकनात म्हूण न्ही भुरगीं जेविनात म्हूण न्ही भुरगीं खेळटात म्हूण न्ही कालें कंप्लेन भुरगीं आयकनात न्ही भुरगीं आयकनात सबार पोटी हें एक व्हडलें कंप्लेन सदावत आमचे कडेन पात्रापा कडेन येवचें म्हणचें तितलेंच कोणी आमचे कडेन येवन म्हणनात भुरगीं हुशार नातलीं भुरगीं जेविनात म्हणून एकच म्हणचें भुरगीं आयकनात देखून कोण पळय असलें कंप्लेनान येता तर आमी सबार पोटी सवाल केल्लें आसा तूं तुज्या घोवाक तुज्या बायलेक कितलें आयकताय जर एकामेका तुमी आयकनातल्या भुरगीं तुमकां कितें आयकतात न्ही देखून भुरगीं कोणाक पळयतात पयलें पप्पाक आनी मम्मीक पळयतात जर पप्पा मम्मी एकामेका ताळपण नासतना एकामेका आयकनंतर भुरगीं कित्याक आयकतात न्ही जर सगळो दीस तूं मोबायल वापरताय आनी भुरग्याक तूं सांगताय तुवें मोबायल वापर नजो म्हणून आतांची भुरगीं तुका पाटीन सवाल विचारनात गी मम्मी तूं सगळो दीस मोबायलार बसताय कोणा कडेन उलयताय तूं हांवें नोट्स पळयनाजो की म्हणटात न्ही आतांची भुरगीं पाटी सवाल घालतात देखून भुरगीं कोणाक पळयतात भुरगीं आवय बापाय पळय देखून पयली देख हांव जाय जर म्हजी देख सारकी ना तर आमी भुरग्याक सवाल करचें भोव कश्टाचें जाता हें तुमकां मात्र न्ही आमकां पात्रांपाक तशेंच न्ही
भुरगीं म्हणटात पादर तुमी मोबायलार आसतात सबारपटी भुरग्यांनी आमचे कडेन विचारलां बारा तुमी 12 वरां म्हणसर ऑनलायन आसल्यात फादर काल म्हणून सोडत भुरगीं पळयतात न्ही तुमकां मात्र न्ही सवालां कोणाक विचारतात आमकां विचारतात कित्याक भुरगीं पळयतात न्ही पळयल्लें काल करतात शिकतात देखून भुरग्यांक देख म्हणल्यार आमी पयल्लें बरी देख दी जाय उपरांत आमी भुरग्याक बरी देख दितात देखून नदरताचें घर आज तुमच्या नियाळाक दवरलां हांवें पयल्लें घर दुसरें घर मातेवाचें आनी जाकेवाचें घर कित्याक ही 2 घरां सांगात हाडल्यान गोतागी मातेव आनी जाकेव दोगीक आलें सुका घर न्ही दोगी जेजूचे शिश्य जावंक आशिल्ले ह्या दोनी घरांक आमी एक ल्हान सर्ग म्हणयत ल्हान सर्ग मिनी हेवन म्हणटात इंग्लिशान कित्याक ह्या दोगांयच्या घरा कोण आयिल्लो जेजू आयिल्लो न्ही ह्या दोगांच्या घरा जेजू आयिल्लो मात्र न्ही ह्या दोगांची घरां मात्र न्ही तांची मनां काल जाल्लीं परिवर्तन जाल्लीं देखून संतोष समाधान संभ्रम ह्या घरांत आसलो देखून हाका आमी मिनी स्वर्ग म्हणटा वा ल्हानशें सर्ग मिनी हेवन देखून ह्या घरा झगडें आसलें जावंक पुरो जेजू तांच्या मदेगांत आयिल्लो मागणें केलें जाकेव मोटवो आसलो मोटवो कुडींत मात्र न्ही मस्त सांगता न्ही मोटवो तसो हात मोटवो आसलो कित्याक हात म्हणल्यार हात मोटवो म्हण न्ही दान करच्यान तो मस्त पाटी न्ही बक्षांनी दिवच्यान मस्त मोटवो आसलो हेरांक बरें करच्यांत तो मोटवो आसलो हें सगळें जेजून समजून घेतलें आनी त्या मनशाचें काळीज ताणें लांब केलें ताचे हात पांय ताणें लांब केले ताची कूड मात्र न्ही ताचें मन ताणें लांब केलें आनी दोगांयनी एक बरी वाट विंचली आनी सॅक्रिफीस केलो मगचो बाबान म्हणिनो म्हजें आनी तुजें घर एक ल्हानशें सर्ग जाय न्ही थोडे पोटी पळयत आसतना कोण तशें बगता न्ही आमी सांगता न्ही देवा हें म्हजें घर कितलें सोबीत आसलें आतां केलां तुमी कोण घरांत लढाई झगडें जाता आसतना थोडे पोटी आमी म्हजें आनी तुजें घर कशें बगता तुमकां एका कोंडा भशेन बगता न्ही खंडीत जावन म्हजें आनी तुजें घर मोगाचा भवानांनी बीन एक मिनी हेवन एक धाकटुलें सर्ग जाय आनी हें सर्ग जाय तर मातेव आनी जाकेवाची देख हांवें तुवें घेवंक जाय न्ही म्हजो हात ते कशें लांब जावन दी बॉक्सांनी दिवन दी म्हजें मन ते कशें लांब जावन दी मात्र न्ही म्हजें काळीज परिवर्तन जावन दी एक सॅक्रिफिसाचो स्पिरीट म्हज्या काळजांत आसून देखून आज आमी मागोंक जाय देवा कोण आसलें म्हजें घर स्वर्ग कर सर्ग कित्याक मातेव आनी जाकेवाच्या घरा बरी म्हजीं घर संतोष समाधानाचें बिडार कर आनी तिसरें घर मोगाच्या बाबा भयणीनो बेतानियाचें घर तुमकां कळीत आसता बेतानियाच्या घरा कोण गेल्लो जेजू गेल्लो न्ही थंयसर कोणाचें घर तें मार्ता आनी मरियेचें घर थंयसर जेजूक बरो एक स्वागत मेळ्ळो न्ही बरो एक स्वागत मेळ्ळो तुमी खंडीत जावन बरीं मनशां बरीं कुटुंबां हर एक पोटी एकामेकाक स्वागत दितात कोणी घराचें बागील घालून भितर बसतात की ना न्ही स्वागत बरो स्वागत बेतानियान जेजूक मेळ्ळो मात्र न्ही थंयसर जेजूक आयकोवची मनशां आसलीं कोण आयकल्ली मरी न्ही मरयेन बरो वांटो विंचून काडलो म्हूण कोणें जेजून सांगलें थंयसर सरबराय आसली कोणें सरबराय केली मारतान देखून आमच्या घरांनी आयकोवचे मनशां आसाचे थोडे पोटी घरांनी इतले पेटे बंगचे मात्र आयकता मनशांनी उलोवचें आयकना न्ही जावं पुरो थोडे पोटी टीव्हीचो आवाज चड जाता भुरग्यांचो आवाज चड जाता एकामेकाक उलोवने ना देखून म्हज्या आनी तुमच्या घरा आयकोवची मनशां आसाचे आयकोवची मनशां जर आयकोवची मनशां नांतर उलोवची मनशां चड जाल्यार थंयसर समा पडना देखून बरें उलोवने मोगाचो बाबा भयणीनो आमी हर एकल्यानी आमच्या कुटुंबांत दवरूंक जाय सिराकोसो ग्रंथ अध्याय 5 वाक्य 9 तान 14 पर्यंत तुमकां कळीत आसा जर हो अध्याय तुमी वाचलो तर तुमकां कळीत आसा म्हजी जीब आनी म्हजी उतरां हांवें कशें सांवळी जाय म्हूण देखून बेतानियाचें घर स्वागताक आनी बऱ्या उतराक आनी सरबरायक नांव वाडलें देखून म्हजें घर ह्या बेतानियाच्या घरा बरी जावन दी म्हूण हांवें मागोवंक जाय कित्याक थंयसर संभ्रम सरबराय आनी सक्कड बरेंपण आसूं दी आनी उपरांत आनी चवथें आनी निमाणें घर मोगाच्या भवान आनी बेनीनो माळये साल
जेजू आनी ताचे शिष्य काल्याक गेल्ले थंय निमाणें जेवण करूंक खंय गेल्ले ते माळये सालाक. आनी ह्या माळये सालार मोगाच्या भावा भयणीनो पयिल्लें मीस भेटयिल्लें कोणें? जेजून. पवित्र येवकारिस्त घडिल्लोच ह्या माळये सालांत निमाण्या ब्रेस्तार आपणाच्या शिशु सांगता जेजू उंडो आनी वायन घेतलो, पवित्र केलो, आपणाची कूड आनी रगत म्हणलें जावन त्या शिसांक ताणें दिलें. देखून म्हजें आनी तुजें घर असल्या माया मोगाच्या आनी संतोशाचें माळये साल जाय. कित्या खातीर म्हणल्यार त्या माळये सालांत फकत थंयसर मिसाचें बलिदान मात्र न्ही, जेजून तांचे काल धुले, पांय धुले न्ही, आनी सेवेचो मनोभाव परगट केलो. देखून म्हजें आनी तुजें घरांत हांवें एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. कित्याक एकामेकाची सेवा हांवें करूंक जाय. सेवा फकत मलगड्यांची मात्र न्ही, बगार एकामेकाची सेवा हांवें आनी तुवें करूंक जाय. मात्र न्ही, हेरां खातीर हांवें मोडूंक तयार जाय. देखून बरें आसलें जेवण आनी बरें आसलें मासाचे कुडके हांवें पयिल्लें म्हज्या प्लेटीन घालून बसचें न्ही. देखून तुमकां कळीत आसा, आवय बापूय बऱ्यांतलें बरें पयिल्लें कोणाक दितात? भुरग्यांक दितात न्ही. ताच्या उपरांत आपल्या पतीक आनी ताच्या उपरांत कोणाक? आपणाकच. देखून बऱ्यांतलें बरें हांवें कोणाक दी जगय? हेरांक दी जय न्ही. तुमकां जेजूचें रुपांतराचें घडीत कळीत आसा. थंयसर पेद्रू आसुल्लो तो म्हणटा, आमी हांगा रावल्या कितलें बरें, आमी कितले तंबू मारया? 3 तंबू मारया न्ही. एक मोयजेक, एक एलियाक आनी एक कोणाक? जेजूक. आनी पेद्रूक ना न्ही. हांव आसलेलो खाला म्हणतो, एक म्हाका फस्ट, मागीर तुका, तुमी काही म्हणी बसा थंय. पयिल्लें म्हाका. देखून रुपांतराचें घडीत पेद्रूचें उडास काडा. पेद्रू म्हणून म्हाका जेजू. पेद्रू कित्याक कळीत आसलें? तो जेजू सांगता, जेजू तूं आसाय न्ही, तुज्या तंबांत हांव रावतां. देखून पेद्रूचें मन आमचें मन जावंक जाय न्ही. तो डेपुटी आमी येता, पयिल्लो म्हाका, मागीर एलियाक, मागीर मोयजेक, मागीर जेजूक. तशें सांगता जावंक पुरो. पूण रुपांतराच्या घडितान हें व्हडलें घडीत हांवें शिकोवंक आसा. पयिल्लें म्हाका न्ही, बगार पयिल्लें तुका, निमाणें म्हाका. देखून हेरांक पयिल्लो वाट दिवंक जाय. देखून माळये सालांत मोगाच्या भावा भयणीनो आमी जेजूक आमचे मदें आपयत आसतना, तो आसता आसतना आमी जेजू सांगता संतोशान आसूंक जाय. देखून ही 4 घरां हांवें तुमच्या मुखार दवरलीं. पयिल्लें घर नाजरेताचें, दुसरें घर मातेवाचें आनी जाकेबाचें, बेतानियाचें घर आनी निमाणें माळये साल. आनी माळये सालांत तुमकां कळीत आसा जुदास आसुल्लो न्ही. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या फिरगेजेंत, आमच्या समाजीन मस्त जुदास आसात न्ही. कुटुंबांतलें समाधान पाड करच्याक असले जुदास आसात की नात गे? आसा. देखून हांवें तो जायनाये, हांवें तसलो जुदास जायनाये. देखून मोगाच्या भावान बीन आज आमी मागया, ह्या माळये सालांत जुदासाचें स्थान हांवें घेनाये. बगार हेरां शिशु सांगता मेळोन सोम्याची सेवा साकरी करचें, एक वर्तें जबाबदारेचें काम देव म्हाका फावो करून दी आनी म्हजी कुटुंबां पवित्र करून दिवन मागया. आज विशेश रितीन हो इरादो घेवन मागता आसतना सोम्या लागीं मागया, सोम्या म्हजें घर कर तूं नाजरेताचें घर. म्हजें घर तूं कर मातेवाचें आनी जाकेबाचें घरा बरी. म्हजें घर तूं कर थंयसर बेतानियाच्या घरा बरी. आनी म्हजें घर तूं कर माळये साल खंय पवित्र येवकारीस तुवें घडलोय आनी म्हज्या कुटुंबांत असलोचो संबंद वाडोवंक म्हाका तूं फावो कर. एक घडीभर मौन रावया मोगाच्या भावान आनी बेनीन. देवाचें उतर आयकूंक नियाळूंक सकत आमकां मेळ्ळ्या पासो देवाक आमी अर्गां दिवया. उबी रावया. ह्या वेळार आमची मागणी आतां आमी दवरूंक आसात मोगाच्या भावान आनी बेनीन. कितें इरादो, कितें मोतींत घेवन ह्या देव मंदिराक आमी आयल्या पवित्र सक्रामेंतां मुखार आसा. देखून ह्या वेळार आमी हर एकल्यांनी भक्तीपणान आमी मागया. विशेश जावन पात्रोन सालोरेसा मुखांत्र आमकां हर एकल्यांक बरी भलायकेचें देण्या मेळचें पसत. कितें आमी मागलां तें कितें त्या सभा दिलें आमचें सक्कड देव आमकां फावो करचें पसत देवा लागीं आमी मागया. जेजू
मोगाळ तूं ये, जेजू मोगाळ तूं ये, जेजू जेजू तूं ये, कुटुंबांत म्हज्या तूं ये, जेजू जेजू तूं ये, कुटुंबांत म्हज्या तूं ये, कुटुंबांत म्हज्या घरांत म्हज्या, कुटुंबांत म्हज्या घरांत म्हज्या, जेजू जेजू तूं ये, रावोंक जेजू तूं ये, जेजू जेजू तूं ये, रावोंक जेजू तूं ये, कुटुंबांत म्हज्या एकवट दितो, कुटुंबांत म्हज्या मायभास दितो, जेजू जेजू दितो, एकवट मायभास दितो, कुटुंबा पवित्र कर. जेजू जेजू दितो, सुमयाक आमचा कुटुंबाक आमी आपोवया मुखारचो बाबा बहिणीनो. मायभास दितो, उठा मुझे संतोष भरतो, उठा मुझे उल्लास भरतो, जेजू जेजू भरतो, संतोष उल्लास भरतो, जेजू जेजू भरतो, संतोष उल्लास भरतो, जेजू मोगाळ तूं ये, जेजू मोगाळ तूं ये, जेजू जेजू तूं ये, कुटुंबांत म्हज्या तूं ये, जेजू जेजू तूं ये, कुटुंबांत म्हज्या तूं ये. दिंबेर पडया. पवित्र वेळा सर आमची कुटुंबा आमी सुमयाक समर्पिली. आमच्या कुटुंबांत तूं ये म्हूण सुम्या लागीं आमी मागलें. ह्या वेळार कोणें आमचे कडेन मागूंक सांगलां की तांचो उडास आमी काडया. विविध पिडे वरवीं कॅन्सर, किडनीची आनी हेर पिडे वरवीं कश्ट तुमच्या बाबा भयणीक आमी समर्पया. आमच्या कुटुंबांतल्या आमलगड्यांक सुमयाक समर्पया. आनी कुटुंबांत कितें गरजो आसात की जे कितें आमी चिंतलां नवें गरजोंक पुरो, नवी सैरीक कुटुंबांत बरें फालें, नवें काम, नवें शिकप, हें सगळें सुम्याच्या पांयांत आमी समर्पया. आमच्या कुटुंबांत ना समाधान आसा तर, ना बक्षणे आसा तर, पियोवण्याची समस्या आसा तर, पयशांची समस्या, अर्थीक अडचणी, सबार रितीचे लोन आसा, विविध पिडाशिडा आसा, टेन्शन, विराराय, सगळें सुम्याच्या पांयांत समर्पया. सुम्या दी आमकां तुजी कृपा. आमच्या कुटुंबांत दी तूं समाधान, लोनाचे आनी रिणाचे परिहार, समस्ये परिहार कर. विविध समस्यांक आमी रेवडोन आसा तर आमकां तूं आदार दी. आमच्या भुरग्यांक बरें शिकप, बरो फुडार तूं फावो कर. कुटुंबांत प्रायेक पावुल्ल्या आमच्या भुरग्यांक बरी सैरिकेचें देणें तूं लाभय. कोणाक सक्कड ह्या संदर्भार काम ना, एक विजा खातीर आमी राखून आसां, एक बऱ्या कामा खातीर आमी काम सोदून आसां, कामाचें देणें तूं आमकां फावो कर सर्वेस्परा. विविध पिडाशिडा आमकां आसा, शुगराची पिडा, किडनीची पिडा, कॅन्सर आनी हेर समस्ये, मतीची पिडा, तकली पडापड, गंडीची दूख, पांयांची पडापड, पाट दूख, बुकेचे समस्ये, खातीचे समस्ये, दोळ्यांचे समस्ये, कानाचे समस्ये, नाकाचे समस्ये जावंक पुरो. हे सगळे ह्या घडये सम्याच्या पांयांत आमी समर्पया. सम्या आमकां पुरता मुगाचो बाबा भयणीनो.
तुमी आमकां आपडता आनी आमकां गूण करता त्या दैवीक देण्यान तो आमकां भरता त्या पवित्र रक्तान तो आमकां नितळ करता सोम्याची कृपा आमचेर वळून आसा मोगाच्या भवान बेनीन सगळी मागणी सगळी तेसावां घेवन सोम्याक आमी समर्पया आनी ताचे लागीं आमी मागया सोम्याचो आशिर्वाद घेवन जाग ह्या मागण्याचो वेळ सोम्याक आमी भेटोवंक वेत आसतना आमच्या वयर आमच्या कुटुंबाचेर सोम्याचो आशिर्वाद निरंतर आसूं दी म्हूण येद्या व्हडा सक्रामेंताक म्हणलें गीत आमी गावया येद्या व्हडा सक्रामेंता सासरांक देवाची सक्रामेंता काल तुज्या कसो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सृणचो फळ सदांच आमचे ती आमी बगीसर कर तुज्या कुडीच्या रक्ताच्या विस्तारांक अभिमान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जे नाराज करताय ससनाच्या ससना जेजू मोगळ तुये जेजू मोगळ तुये जेजू जेजू तुये कुटुंबात मोजा आयल्या बली भेटून तेन्ना तुझ्या बाबा दरबारांच्या ल्हाना बावडा संगी वनेता तुका राया संसाच्या खेदो वतो म्हजो वैता कायता तुका सोम्याच्या आराधना आमी केलें ह्या मिसाच्या बलिदानांत भक्तीपेणी भाग घेवया मिसाच्या बलिदानाक तुमकां जेजूची नांवी बरो येवकार मागता
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमिया जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे एक सोवे आसू तुमचे सोवे आसो क्रिस्तते मगाच्या भावन आणि बहिणीनं पात्रोन सान लॉरेन्सच्या मजतीनं आणि ताचे मुखांतर आमची मागणी जेजूची पावोंक ह्या पूर्णशताक आमी आयल्या आनी खंडीत जावन आयचो दीस एक महत्वाचो दीस फकत आमकां मात्र न्ही सगळ्या भारत देशाक आज जानेवारीची 6 तारीख आज पर्जे राज्याचो दीस वा रिपब्लीक डे वा प्रजाप्रभुत्व दीस आमी म्हणटा संविधानांत आमकां मेळिल्लीं हक्कां राखून व्हरचे पसून आनी आमकां ह्या देशांत शांत समाधान भद्रती मेळचे पसून आमी मागोवंक जाय विशेश जावन आज सरकारी अधिकारींक आनी विशेश जावन आमकां ह्या संवसारी आनी विशेश जावन आमच्या देशांत आमकां आदार दिवच्या सरकारा पसून आमी मागता आसतना सकड लोकांची हक्कां समान रितीन सकडांक मेळचे पसून आमी मागची गरज आज भारताच्या विविध जाग्यांनी आमी संभ्रम संतोष पळयत आसतना ह्या संदर्भार विविध जाग्यांनी रयता तावन प्रतिभटन आनी ट्रॅक्टर रॅली आनी हेर संगती पळयता देखून विशेश जावन आज मागी आमच्या भारत देशान समाधान संतोष राज करून दी आनी असो समाधान आनी संतोष आमकां आमच्या कुटुंबाक लाभोवन दी म्हूण आमी सच्या बलिदाना वेळी मागया एक घडीभर मौन रावया केल्ल्या सर्व सुखींचो उडास कडून पवित्र मिसाच्या बलिदानान फावो ते बरे वांटो घेवचे खातीर आमकां आमी आयतींग करया पातकी जिणी वळखून सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून घेवन सांगता सगळ्या देवदूतांकडे भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्वपदवेदार देव आमची काकोत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन Krishna
प्रार्थुया. सर्वेस्परा सर्गा संसाराच्या रचणाराने धन्य स्वतंत्रताय जुळलेल्या आमच्या देशाक परजरा स्थापन करून या येद्यावर त्या राष्ट्राची जबाबदारी आम्हा समेत संचेर वांचून घेवंक तुवें निर्मेलय. खरें आनी शाश्वत वर्तपण कशें जोडचें तें आमकां शिकय. आनी तुज्या पुताची देख घेवन हेरांक आमच्या साखरेक लावंक सोदिनासतना आमी सुदारपणान हेरांची सेवा करून आनी आमच्या लोकां खातीर आमचो जीव दिवंक तूं आमकां चलोवन व्हर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो क्रोधी तुजे समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येतरा चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. झेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसा सरेस्पर अशें म्हणटा, येतले दीस आनी त्या दिसांनी हांव इस्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो करतलो. हो सल्लो हांवें तांच्या पुर्वजांक हाताक धरून भायर हाडिल्ल्या त्या दिसांनी तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या परी न्हय. कित्याक ताणें म्हजो सल्लो मोडलो आनी हांवच तसो धनी म्हूण हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. उलयता तो सर्वेस्पर. ते दीस पावतच इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हो सल्लो हांव करतलो. उलयता सर्वेस्पर. हांव म्हजें धर्मशास्त्र ताचे भितर घालतलो, ताच्या काळजाचेर ते बरयतलो. हांव तसो देव जातलो आनी ती म्हजी परसां जातली. तेन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. सरेस्पराची वळख घेया अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना. कित्याक ती सगळीं म्हाका वळखतली ल्हानाथान व्हड पर्यंत. उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक हांव तसो अपराध बक्षितलो आनी तसो पातकांचो उगडास दवरचो ना. देवाचें उतार हें. सर्वेस्पोरा सोताळो तुमकां आयकत जाल्या. तुमची काळजां दारून करिनाका. दुसरे वाचप सांपावलून तिमोतीक बरयल्या पहिल्या पत्रांतले वाचप. प्रितीच्या
पहिले सुवातेर समेस्त मनशां पसत देवाक आमी मागणी प्रार्थना विनत्यो आनी उपकार स्तुती भेटय जाय म्हणून हांव वत्ताय करून सांगतां. तशेंच आमी शांती बरीत आनी सर्व रितींनी धार्मीक आनी मर्यादेचें जीवन सारिशें राया पसत आनी अधिकाराच्या हुद्द्यार आसलेल्या हेरां समेस्ता पसत मागी जाय. तसलें मागणें आमकां सहज जाल्लें आनी देवा आमच्या सडवणदाराक तें मानवता. कित्याक समेस्त मनशांनी तारण जोडी जाय आनी स्वताची वळख घे जाय म्हण ताची अपेक्षा. देव एकलोच, देवा आनी मनशां मदलो मध्यस्थी एकलोच, तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. हाणें समेस्त मनशांक तारण दिवचे खातीर आपणाकच बली कसो भेटोवन दिलो. ह्या सताची रुजवात देवान नेमलेल्या काळार दिली. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. सर्वेस्पर तुमचे एक सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. जुवांप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया. आपणाक सतमंतल्या जुदेवांक जेजून म्हणलें, म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन चलशात जाल्यार म्हजे खरे शीस जातल्यात आनी तुमी सत जन जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितलें. तांणी जाप दिली, आमी अब्रामाच्या संततीचे कोणाचेंच आमी केन्नाय गुलाम जाल्ले नाव, तर आमकां सुटका मेळटली म्हूण तूं कशें म्हणटाय? ताका जेजू म्हणालो, सुतूस हांव तुमकां सांगता, जो कोण पाताक आदरता तो पातकाचो गुलाम. गुलाम एककट मातसो शाश्वत सांदो न्हय, पूत जाल्यार शाश्वत सांदो. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. देवाची उतर हे वखणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, एक सोंपें सवाल तुमकां हांवें विचारलें तर देव खंय आसा? आनी तुमी मनशात देव खंय आसा? देव वयर सर्गार आसा. आनी ही एक कोणेय जाप दिवचे तसले एक सवाल, आनी हे जाप कोणी मनीस सकडा खंडीत दितात. कित्याक आमचें चिंतप अशें की देव सर्गार आसा आनी तें खरें. जर तुमी परल्या सल्ल्यान पळयलें तर विविध संदर्भार देव थंयसर आसलेल्या प्रावाद्यांक जावं दी आनी ताणें धाडिल्ल्या व्यक्तींक तो भेटता. आनी विशेश कितें म्हणल्यार परल्या सल्ल्यांत देव भेटल्लो हर एकल्यांक दोंगराचेर. थोडे हांगासर तुमकां दोंगर सांगता आनी थंयसर देव त्या लोकांक भेटता, त्या व्यक्तीक भेटल्लो. म्हणजे परल्या सल्ल्यांत लोकांक एक चिंतप आसलें की देव आसा दोंगरार, म्हणजे उबार सुवातेचेर. सर्ग वयर आसा न्ही, तशें दोंगर वयर आसा, दोंगराचेर भेटता म्हूण. पयलो दोंगर आसा उत्पत्तीच्या 8व्या अध्यायांत अरारात पर्वत वा अरारात दोंगर. नोयेचें तारू निमाणें वचून रावुल्लें त्या अरारात पर्वतार आनी थंयसर
नोये आनी देवा मदें सल्लो जालो आनी थंयसर आमी पळयता आनी मुखार संवसार नाश करचो ना म्हूण देवान केल्लो तो सल्लो देखून आरारात पर्वतार देव थंयसर नोयेक भेटचें तें घडीत आमी पळयता उपरांत आमी पळयता मोरिया वा मोराया पर्वत उत्पत्ती पुस्तकाच्या 22व्या अध्यायान तुमी पळयलें तर आब्राम आपणाच्या एकल्याच पुताक बली भेटोवचे खातीर थंयसर व्हरता आनी देव ताका भेटता आनी ताचे लागीं देव संभाशण करता एक मोराया पर्वत तिसरो पर्वत आसा सिनाय पर्वत निर्गमन पुस्तकान तुमी पळयतात थंयसर मोइजेक देव भेटता आनी ताका उपादेश दिता उपरांतलो दोंगर आसा कार्मेल दोंगर रायाचें पयलें पुस्तक 18वो अध्याय थंयसर देव एलिया प्रवाद्याक मेळटा आनी थंयसर एलिया प्रवाद्याक जीक लागता अशें परमेसरल्यान तुमी पळयलें तर विविध दोंगर आसात त्या दोंगराचेर देव लोकांक भेटता आनी आज आमी विचारलें तर देव खंयसर आसा देव मोगाच्या बाबा भयणीनो दोंगरार उबार सुवातेर मात्र न्हय देव बावार्थी काळजांत सदांच आसा जंय बावार्थ आसा जंय बरवसो आसा त्या काळजांत देव वस्ती करता मोगाच्या बाबा भयणीनो देखून हें सत आमी मानून घेतलें तर आमच्या हर एकल्यांच्या काळजांत देवाची वस्ती आसा बावार्थ म्हणलो शब्द तुमी मस्तपटी आयकला दोतोरनीच्या वेळार तुमकां इसारचें एक व्हडलें सवाल बावार्थ म्हणल्यार कितें म्हूण आनी ताका जाप आसतलें हेब्रेवान बरयल्लें पत्र अध्याय 11 वाक्य 1 बाबार्थ म्हणल्यार आमी बरवसो आसाव त्या संगतीचो तारो आनी आमकां दिसनान त्या संगती विशांत आमकां आसा ती खात्री आनी भोव सोंप्या रितीन सांगचें तर बाबार्थ म्हणल्यार कशें गुत्ताय व्हडल्या एक 4 माळयेचेर उजो पेटता आसतना वयर आसलें भुरगें ताका सकल कितेंच दिसना फकत आयकता बापायचो तळो भुरग्या तूं उड हांव हांगासर आसा भुरग्याक त्या दोरांत कांय दिसना तरी पूण आपणाचो बापायचो ताळो आयकून चवथ्या माळयेंत ते सकल उडता आनी आपणाच्या बापायच्या हातांत शाबीत पडटा आनी हो जावन असो बाबार्थ बसार वेता आसतना आमी बसार आसलेल्या ड्रायव्हराक पाती येता कित्याक ताचेर आमकां पाती न्ही वो खंय आमकां गुंडये घालचो ना वो हुशार आसा वो कांय पियोंक ना सारक्या मोती आसा देखून ताचेर आमी पात्येनी दवरता दिसपडटी आमची पातयेणी हर एक मेट काडटना हांव चिंतिनांगी हांवें काडिल्लें मेट खंय गुंडयेन पडटा कोण ना खंयसर भूंय कंपनी जाता तें हांव चिंतिना कित्याक म्हजो भावार्थ आसा की म्हाका कांय जावचें ना म्हूण म्हज्या वेहिकलाचेर स्कुटराचेर बायकाचेर वा रिक्षाचेर वा काराचेर वेता आसतना आमी भावार्थी जिणी जी येता म्हणजे आमी चिंतिना की म्हाका आतां ह्या घडये कितें जाता गी म्हूण आमी भावार्थान जी येता देखून मोगाच्या भावा भयणीनो जर भावार्थ बरोवसो म्हज्या काळजा मनांत आसा तर देव म्हजे सांगता आसा आनी हांव ताचे सांगता जी येता भावार्थ आमकां दिल्लो आमच्या मलगड्यांनी पेद्रू आनी पावलो तुमकां कळीत आसा पवित्र सभेचे ते माटतीर पयिल्ले आनी पेद्रूक तुमकां कळीत आसा तकली सकल घालून कुर्सार मारलें तर पावलूची घुमटी कातरून जिवेशी मारिल्लें पूण ह्या दोगांयनी आपणाचो भावार्थ सांडूंक ना आनी ह्या मुखांतर एक वर्ती देख ताणें आमकां फावो केल्ली देखून पवित्र सभेंत सबार सांत आनी सांतिनी आसा तांच्या भावार्थी जिणये मरिफात आमकां तो भावार्थ लाभला आनी ह्याच खातीर आमचो पात्रांव सांत लॉरेन्साक आमी वर्त्या रितीन मान करता कित्याक म्हणल्यार ताणें आपणाच्या कश्टांत दगदा मोडें ताका मारतीर मारतना सयत ताणें आपणाचो भावार्थ सांडूंक ना खरेपणी घट्ट ताणें दवरलो आनी ह्या खातीर देवाक तो मानवल्लो जालो आनी एक सांत जावंक पवलो आनी आज संवसारभर आनी विशेश जावन आमच्या गांवांत ताका आमी मान करता कित्याक म्हणल्यार हो भावार्थ ताणें आमकां दिवंक गेला देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी हर एकल्यांनी विविध संदर्भार आमी जी येता थोडे पडी आमचो भावार्थ सांडता जावंक पुरो पूण देव हर एका घडये म्हणल्यार बरी आमचें सोवें आसा एक बापी आपणाच्या भुरग्याक थंयसर शिकयत आसतना भुरगे म्हणलें खंय म्हाका इल्लेशें कश्ट जाता शिकोवंक आनी सबार पोटी ताचें व्हडलें कंप्लेंट आसलें खंय म्हाका शिकोवंक जायना आनी ह्या वेळार त्या भुरग्याक तो बापी रांदपाच्या कुडाक व्हरून वेता आनी थंयसर आसलो तो स्टोव उज्याचो स्टोव तो ऑन करता
आनी 3 आयदनां तो दवरता. पयल्या आयदनाचेर तो इल्ले बटाटे घालता, दुसऱ्या आयदनाचेर तो तांतयां दवरता आनी तिसऱ्या आयदनाक इल्लोसो कापयो पिठो घालता. आनी थोड्या वेळा उपरांत तो गॅस स्टव बंद केल्ल्या उपरांत बटाटे पळयत आसतना घट आशिल्ले बटाटे कावन जाल्यात मोव जाल्यात. थोडे पोटींग घट आशिल्ले आमचें मन संदर्भ मोव करतात. म्हणजे देव थोडे पोटी आमचें घट आशिल्लें मन थोडे पोटी तो मोव करता. विविध संगती खातीर आमचें मन घट जाता जावंक पुरो. आमी मागल्लें आमकां फावो जावना जावंक पुरो. आमच्या कुटुंबांनी हांव चित्त मन घडलें ह्या संदर्भात देवाक आमी सवाल केला, देवा तूं खंय आसाय. आनी ह्या संगती मुखांत आमचें मन आमी घट केलां आनी देव मन आमचें थंयसर मोव करता. दुसरें आशिल्लें तीं तांतयां. तुमकां कळीत आसा तांतीं पातळ आसता न्ही, उदकांत गेल्ले तक्षण कान जाता तें घट जाता. थोडे फावटी आमच्या जिणयेंत आमचो भावार्थ पातळ उदका बरी. तो काले म्हणटात उदक वळोन गेल्ले बरी वळोन येता, तो घट उरना. चंचल स्थितीर आमी आसता. जाल्या संदर्भार देव म्हजो भावार्थ घट करता. कशें पळय हें तांती उणदाक गेल्ले तक्षण घट जाता की तशें देव म्हजो भावार्थ घट करता आनी म्हाका तो बोळान भरता. आनी तिसरें थंयसर आसा कापये पिठो. उदकान भरसतना थंयसर त्या उदकाचो रंगच बदलता आनी त्या उदकाचो परमळ बदलता. देव म्हज्या आनी तुज्या जिणयेंत प्रवेश जाता आसतना म्हज्या जिणयेची रीत बदलता, जिणयेची साल बदलता आनी ह्या मुखांतर देव म्हजे संगीत जियेता. आनी ह्या गणिता वरवीं बापायन आपल्या चेडवाक सांगलें, विविध कश्टांक नश्टांक आमी सांपडल्यार विविध संदर्भांनी देव आमचे सांगता आसता आनी आमकां तो राखून व्हरता. देखून म्हाका बाबान बिनीनो भावार्थ सांगता आसतना कितेंच ना म्हूण बगता आसतना जिणयेन काळोख येता आसतना देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. पवित्र पुस्तकांत आमी दाखले पळयता पोरण्या सोल्ल्यान दावीद राई किर्तन 88 तो म्हणटा, काळोख म्हजो सांगाती जाला, म्हाका मरता अशें बगता, म्हाका जिवीत आसूं नाका हांव मरता. किर्तन नंबर 88 तुमी काण वाचल्या तर थंयसर दाविदाचे आकलास आमी पळयता. पूण दाविदाक देव थंयसर राखता आनी सांबाळटा. मैजे म्हणटा, देवा तुवें म्हाका व्हडली जबाबदारी दिल्या, ह्या लोकांक म्हाका सांबाळूंक जायना, म्हाका मोरोंक दी, म्हाका मोरोंक दी. पूण मैजेक थंयसर देव राखता आनी सांबाळटा. एलिया प्रवादी मारुभुमीक पळोवन धांवता. तो म्हणटा, देवा म्हाका हें जावचें ना, हांव मरता. एका माट्यान तो लिपता. पूण असल्या एलिया प्रवाद्याक देव गटायेन भरता. जोना प्रवादी थंयसर निनिवेचेर देवान काळकोळट दाखयली, जोनाक बरें दिसलें ना, देखून तो म्हणटा म्हाका मोरोंक जाय, तो धांवता. आनी असल्या संदर्भार देव आमचे सांगता आसा मुखाच्या भावान आनी बेनीनो. देखून जेन्ना देव म्हजे सांगता आसा, जेन्ना म्हाका बरवसो आनी भावार्थ खंडीत म्हज्या काळजां म्हणून आसा, आनी जेन्ना बरवसो भावार्थ म्हज्या काळजांत आसा, देव म्हज्या काळजांत वस्ती करता. आनी हें सत मानून घेवन सोम्याची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया. आमेन. उबी रावया. त्रिएका देवा ते आमचो भावा तूं उसान सांगता आमी म्हणया, सत म्हणटा देवा सर पदरा बापा सर्गान तुमच्या रचना आनी जिसू क्रिस्ता तिचे एकल्यास पुता आमच्या सोम्या सो पवित्र गर्भे संभवलो, आमकां मरितां सलमलो, 5 प्लेटा घालताना कस असले, ताका कुर्सा सोडलो, तो मेलो आनी रकाने केपिलो, तो मेल्या मध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेल्लो परतून जिवान जालो, सर्गात सोडलो, सर पवित्र देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तेंता जिव्यांनी मेल्ल्यांचे मुनसिपी करून परतलो, सतमंता पवित्रत्म्या कतोलिक पवित्र सभे भक्तां सोयेकदार, पातकाचे भक्तने कुडीचे जीवन पावन ससनचे जिवीत. आमेन. देखन बसा बेटवणेचें गीत. तुवें दिल्ल्या देण्याने सोम्या गरजेता, विस्तारंगळ उतराने तुका वंदिता. संतोष बोरीत काळजांनी काणिगां घेता, उल्हास बोरीत गितांनी ओपोंदी दिता.
म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदरा देव बापाक म्हणटा तसलें जावं दे म्हण मागात. हे तुमच्या हाताचे बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या नके पवित्र देवा सर्व स्पोमान घेव. सर्पद्वेदार बापा आमी तुजे भुरगीं आनी तुजी स्वतंत्र परजा आमचे उपकारी मन दाखोवंक आमच्या देवाची फळां व उंड दाखा आनी वायन आमी तुका भेटयता. ती बदलून तुजो पूत तुका भेटयता तें सासणीक बलिदान आमच्या हातांतलें तूं मानून घे आनी आमच्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यकारभारांचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद घाल. तुज्या पुता जेजूचे नांवें सर्वेस्पर तुमचे एक सवे आसूं. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमेन. सर्वेस्परा देवो भारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तसो आमची सनवाय आनी बळ तसो आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय आपली अवयवकारी मरयेक पातकांतली निवारून मरणाच्या गासांतली ताणें सुटयली आनी अशें आमचे संपन्न स्वतंत्रतायेची खुणा आनी बरवसो तिका दिली. देखून या संतोष बरेत उत्सवाच्या दिसा तुवें सर्गार उबारलेले आमचे माये बराबर आनी सर्गींच्या सरदुतां भक्तां संगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. ओ सर्गे तुका जय जय. ओ सर्गे तुका जय जय. बाबा कडूस तुम पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धरून ही दनी पवित्र कर्म मी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची खोट आनी रगात आपलेच कुशेन कस्त मरून सोसूंक वेचा आदी ताणें वुंडो घेतलो. ताका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात. ही म्हजी खोट तुमचे बसो समर्पूंची. तेच बरी जे बांधत आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या सांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचे रगात पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे बसोत समेस्त मनशां बसोत रावतलें हें म्हज्या उगडसा करात. Bavarta så gut pergatuja. जेसू मेलो, जेसू जीवन झाला. जेसू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पणाची बनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वचवित सुवंड आनी सुरणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कुडून रगत सेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगियन बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान बडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो दवरून मरण पावल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची तूं काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मरण पावल्या समेस्तांक तुजें बरजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. हांगासर हजर आसल्या आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कारमर ये देवाचे माये सांगाती बगेवन झुजे तिचो पती बगेवन धर्मदुतां आनी सर्व कळून तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संत भक्तां बराबर
भगवंत लॉरेसा बराबर आनी भगवंत तिमोती बराबर सस्टांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tias Jezu vărvei, tias Jezu sangata, tias Jezu tăi, povitrat mecea ekpona, सर्वत वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका, ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सद्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थना संगता म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जाव, तुझे राज चमकाय, तुझे कशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षितांव तशी आमची बातकां मागोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार देखुण्याचे वेतान सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत रक्तलांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सरपातकांतली सुटे आनी सर्व आखतांतली वाटय. त्यारा स्वर्गे पदव्यानी महिमा तुझी सस्नच्या सस्नाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुमचे जादम दता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशा प्रमाणे ताका शांती ध्यान एकवटान सांबाळ. जी येताना जोडसलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमची सुव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. म्हाका सगळं जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची गागुत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची गागुत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शिळे संसाराचें पाप करता ती हे शिळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती आमी सुभागी. सुमया तुझे भितर येवचे म्हाका दुख होना पूण तुज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटले.
प्राप्तुया सर्वेस्परा तुझ्या पदाचा कृतच्या जेवणांत तुमकां सदांच पुजताय ताचे वरवीं जेजू कडेन आमचो एक दिसान दीस वाडय आनी ताणें आमकां दिल्ले सगळे साकरेची देख घेवन सुमेज तुमच्या भारती भावा भयणीच्या हिता खातीर संपूर्ण त्यागान आनी उदार मनान वावरूंक आमकां उर्बा दी अशें एक दीस पृथ्वीच्या सगळ्या लोकांक बराबर एक परजा कशी तुज्या महिमेच्या राज्यांत आमकां एकचाय या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. बॉम्बे नॉयचे भक्तीपण सरिल्लो पाद्राप जावन आसा फादर स्टॅन पिंटो सेंट जोजो वर्कशॉप हाचे 6 दिन ते शक्ती जावन आसात गांवांत बेलतांगडी इंदू बेट्टो फिरगेजीचे हांगासर येवन हाच्या पयलीं ते आयल्यात भोवपूर रितीन आराधन चलोवन मिसाचें बलिदान भेटोवन मिसाच्या बलिदानाच्या विशयाचेर भोवपूरपायचो प्रसंग ताणें दिला तांचो तुमचे समेज तांचे उपकार भोवता आनी तांच्या मिसावान तांकां बरें मागता. थँक्यू फादर स्टॅनी फॉर कमिंग हियर and celebrating Mass for us. आता आमी नवेन प्रारंभ करया. देवान केल्या उपकारांक गर्गां पटयल्यान एकल्याक घालपा वचोंक विजा मेळ्ळेल्या गर्गां दिल्यान एकल्यान आमाल पिवणे सोडून घरांत बरें गणजी येता देवाक तें कुटा मार्गां दिता एकल्या बरी सैरी फोव जावन ताचें काजार फिक्स जालां देवाक गर्गां दितात एकल्याचे दोळ्यांची दिश्ट ऑपरेशन जाल्या पण पाटी मेळ्ळेल्या देवाक गर्गां दितात एकल्याक हावज लोन मेळ्ळेल्या पासून देवाक गर्गां दितात तेकांक काजरी जोड्यांक भुरग्यांचें देणें मेळ्ळां देवाक गर्गां दितात 2 जण घालपान आसले विजिटींग विजार आसले तांकां काम मेळ्ळां देवाक गर्गां दितात 2 कुटुंबांनी समाधान आयलां देवाक गर्गां दितात एकल्याक ताच्या मतीक समाधान मेळ्ळां देवाक गर्गां दितात एकल्याक डिप्रेशनांत सुटका मेळ्ळ्या देवाक गर्गां दितात 2 जण तांच्या घरांत जायते तोंदरे आसले दोनी कुटुंबां देवाक गर्गां दितात एकल्याक लोन फारीक करूंक तांक मेळ्ळ्या देवाक गर्गां दितात एकल्याक ताचेंच म्हणलें घर फोव जाल्ले पासून देवाक गर्गां दितात तेका भुरग्यांनी तांचे राग हट सोडून घरांत विधी जावन चलोवंक प्रारंभ केला देवाक गर्गां दितात. बॉम्बेन जायते उपकार हांगासर मेळ्ळेले तांणी सांगले आमी आयकले हे सर उपकारां पासून देवाक आमी अर्गां दिवया आमच्या जिणेन देवान केल्लें बरेंपण आमच्या मतीक हाडया थोडो वेळ ताका आमी अर्गां दिवया व्हड्या तळ्यान ताची आमी स्तुती करया म्हजे उपरांत म्हणा अर्गां तुका सुमयान जेजू अर्गां तुका सुमयान जेजू ओगलाप तुका सुमयान जेजू ओगलाप तुका सुमयान जेजू स्तुती तुका सुमयान जेजू स्तुती तुका सुमयान जेजू आराधन तुका सुमयान जेजू आराधन तुका सुमयान जेजू मोगळा सुमयान जेजू मोगळा सुमयान जेजू हांगासर येवच्या हांगासर येवच्या सर भक्तिकाच्या सर जिवितांत भक्तीचेर तुवें जायते बरेंपण केल्ले खातीर तुवें जायते बरेंपण केल्ले तांचे खातीर उपकार तांकां फोव केल्ले खातीर जायते उपकार पाव केल्ले आमी तुका अर्गां दिता आमी तुका अर्गां अर्गां दिता तुका जेजू अर्गां तुका ओगलाप जेजू तुका जेजू ओगलाप तुका स्तुती तुका जेजू स्तुती तुका जेजू आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू मान तुका जेजू मान तुका जेजू वंदन तुका जेजू अर्गन तुका जेजू जय जय तुका जेजू जय जय तुका जेजू प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गान जेजू अर्गां जेजू ओगलाप जेजू ओगलाप जेजू स्तुती जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू आराधन जेजू हांव अर्गां दिता जेजू म्हणलें गीत गावन सकट आमची अर्गां पटोवणी देवा भेटून दिवया अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजा अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू काळजा ओगलाप दिता जेजू ओगलाप दिता जेजू ओगलाप दिता जेजू म्हज्या काळजा ओगलाप दिता जेजू ओगलाप दिता जेजू ओगलाप दिता जेजू काळजा. हांगासर आयिल्ली त्या समा प्रत्येक रितीन मागण्या विचारल्याची त्या समा आतां वाचून सांगता एकल्याक परगांव वचों विजा बेगीन मेळोवंक एका जोड्यान परत्यान तांच्या जिणेंत जाल्ले समस्या विसरून एक जावचे पासून मागणें विचारलां एकल्याक गल्फांत गल्ली केज पाटी काडचे पासून दोगांक कॅन्सर पिडेस्तांक तांची पिडा सोसूंक कुरपा मेळचे पासून आनी बरी भलायकी मेळचे पासून एकल्याक एक्सिडेंट जाल्ल्याक ताची भलायकी पाटी मेळचे पासून एकल्याची उसमोड गुण जावचे पासून एकल्याची स्कीन एलर्जी गुण जावचे पासून एकल्याक दिल्ले रीण ताका पाटी मेळचे पासून
एकल्याचे आडव दवरले भांगार ताका सोडोवंक तांक मेळचे बसत एकल्याचो खानांत येवनसो आवाज रावचे बसत एकल्याचे केस झडचे रावचे बसत एकल्याचे बाकी आसलो सांबाळ ताका बेगीन मेळचे बसत एकल्याचे दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळचे बसत त्या गांधानाचो बाणतेर सोकासायन जावचे बसत एका कुटुंबाक ल्हान घर बांदूंक फोव जावचे बसत एकल्याचें घर सेल जावचे बसत एकल्याचे हार्टाचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावचे बसत एकल्याक मस्कत आसा ताका काम मेळचे बसत एकल्याचें घर सेल जावचे बसत एकल्याक इन्वेस्ट केल्ले पयशे इन्वेस्टरान ताका पाटी दिवचे बसत एकल्याचें काम परमनंट जावन सांबाळ मेळचे बसत एकल्याच्या पोटाची दूख गूण जावचे बसत त्या गांजांना मोतीचें समाधान मेळचे बसत 14 जाणांनी आमाल पिवणे सुटचे बसत 14 जाणांक काजारी जोड्यांक भुरग्यांचे देणे फोव जावचे बसत एकल्याक मोतीक समाधान मेळचे बसत त्या गांजानाचे डिप्रेशनाचे पिडा गूण जावचे बसत परगांवत आसल्या त्या भावांक बरें काम मेळचे बसत एकल्याक ताणें आशिल्लें बरें काम फोव जावचे बसत एकल्याक ताच्या कामा कडेन समाधान मेळचे बसत ही हांगासर आमच्या सालोनसाच्या पांयां तळा पडिल्लीं त्या मातर जायत्यांनी प्रत्येक रितीन मागणें विसरलां ग्रेस म्हणल्यार श्री एक बरी सैरीक मेळचे बसत बेनिटा म्हणल्याचे कॅन्सर संपून गूण जावचे बसत नितारा म्हणल्याची पिडा गूण जावचे बसत ग्रेस तावरो ब्लड कॅन्सर गूण जावचे बसत केविन म्हणल्यार की बरें काम फोव जावचे बसत मरिया पाय गूण जावचे बसत आल्बर्ट आनी एनरिटा ग्लॅडिस अनिल हांकां सगळ्यांक बरी भलायकी मेळचे बसत रोस म्हणल्यार बरें काम मेळचे बसत ममता म्हणल्याक टिकेट मेळोवन बऱ्या रितीन ताणें आशिल्ल्या गांवाक पावचे बसत एकल्याचें काम परमनंट जावचें बसत एकल्यान जाग्याक गेल्ले पयशे सुमार 40 lakhs ताका पाटी मेळचे बसत ह्या जागो ताच्या नांवार जावचे बसत ताच्या प्रत्येक दिसा बसत मागणें विसरलां 2 जाणांक परगांवांत आसल्याक कामाचे तोंदरे आसा तांचें काम तांकां परमनंट जावचें बसत एकलो काम नासतना आसा ताका ताच्या मना सगळें काम मेळचें बसत ते एक जण 3 कुटुंबां मदें समाधान ना समाधान येवचें बसत एकल्याक ताणें आशिल्लो घर जागो मेळचें बसत एकल्याचे फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकून वयचे बसत एकल्याच्या फ्लॅटाक बरी भाड्याची पाटी येवचे बसत त्या कांतानाच्या कुटुंबांत समाधान येवचें बसत 2 कुटुंबां रागार आसात आनी राजी जावचे बसत 2 काजारी जोड्या मदें राजी संदा जावन तांणी सांगाता जियोवचे बसत भाव भयणो जायते त्या हांगासर आमी आयकली हर एकलो एकानी एका रितीच्या कश्टांत आसा हांगासर आमी आयिल्लीं सर्व एक ना एक समस्या आमकां दोसता एगडी भर आमचे दोळे दंप्या आमचें कितें त्या सामादी जेजूक आमी सांगया ह्या दिसांनी कारकोळ सालोरेन्सी व्हडली परब जावन आसा जायतो लोक थंयसर वचून मागता हिंसर भक्तीपण आमकां जेजू सरसीन व्हरी जाय जेजू जावन आसा केंद्र व्यक्ती ह्या सर सांतांनी जेजूची सेवा केली जेजूची वळख आमकां दिली जेजूच्या पांयां तळी सगळीं आमची त्या सामान दवरया आमी मागच्या पयलेंच आमकां खंयच्या वस्तूंची गरज आसा म्हूण आमचो सर्गीचो बाप जाणा म्हूण जेजून आमकां स्पश्ट सांगलां म्हजे नांवी तुमी मागा तुमकां मेळटलें म्हूण जेजून परत्यान बसवणी केल्या इदळ मुसोर म्हजे नांवी तुमी मागो ना देखून तुमकां मेळोंक ना जेजूच्या नांवीच सगळी आमची मागणी त्या समा सर्गीच्या बापा समोर दवरया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका सालोरेन्साचें गीत गावन नव्यानाचे मागणे प्रारंभ करुया Saloresa naman katawa mi tuka mauturak ni amcha सर्वांचा सलग वाटेन ख्रिस्तायाच्या
ಜೈತೆವಂತು ಸಾಲೊರೆಸ ಪವಿತ್ರ ವಿಚಾರದಾನ್ ಸೇವಕಾನಿ ಮಾಡ್ತೀರಾ आणि बरवश्यामी तुझे सत्यायल्या दयेन आमचे प्रार्थनायक आणि तुझे बरी आमची जिनी आम्ही रूपीत करूंक आमकां आदार दी देवाच्या निकडाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी देवा दय आमचो वाद सदय आमच्या चलत्या जिवनात बाबत विरोधीच्या सताणाचे जैत करूंक आमकां मजत दी तवळ तवळ पवित्र सक्रामेंतांनी जरून आमचो वाद दड करूंक आमकां बरें मन दी दुबळ्यातय पिडेस्ततय आणि गत आदारणांतल्यातय उदार जावं आमच्या गरजान पावोवंक आमकां दया कर पवित्र क्रिस्ततय आनी मागणेच्या जिवनांत आमकां करीत कर कुर्सार खिडायल्या जिजता आमच्या जनीक आमी प्रेरण जरून सर्गींच्या राजाचो सोदवाव आमकां बळ दी आमच्या सरी वचनाक आनी पवित्र सभेचे मोकळे खंबे आनी महान शिल्पी जावंक तुजो आदार पटय क्रिस्तवाक आनी बाबार्थान शिरयल्ल्या सर्गीचो उजवाड आनी देवाची वळख म्हळ्यार शिकर बाबार्था प्रमाणे क्रिस्तांची निजियो आणि बागी मोहन मरून सर्गांत तुझे संगीताक पडसो आमकां पोहोचोवंक आमचे खातीर देवा लागीं विनंती मागता आमेन सुम्याचे नावे आमचो आदार आणि रस्ता सर्गांनी संसार सर्वेस्पर तुमचे एक सवे आसून तुमचे सवे आसो सर्गींचे बाबा विविध तराच्या दुखीक पिडेक कश्टांक आनी अडचणेक सांपडल्या थंय तुजें काळीज कितलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान वेजमिता करून दाखयल्या तेच परी तुज्या सेवाका आसतना लोरेसान आपल्या जिनिया आनी मरणान जायतीं जापा करून ती सुमोवळाय लोकांक दाखोवन जायत्यांक पवित्र सभेच्या गोपांत मदून हाडली अशे विनवणेन आमचो बाबा सदय आमची पिडा गूण कर आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी दी कश्टांतले विघ्नांतले अनवरांतले आमकां निभा हे घडये आमी उसारिल्ल्यो आनी उसारणांतल्यो विनवण्यान तुजे मुखार दवरता तुजी खुशी वैतर हे उपकार आमकां फावो कर हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन आमा बसत विनंती कर भाग्यवंत लोरेसा ख्रिस्ताच्या वचनाक आमी पोहोचोवचे करेन प्रार्थुया सरपदवेदार देवा भाग्यवंत लोरेसाक तुज्या चावळांचे जैत वरची सकत तुवें दिली आमच्या वायट वडण्याचो उजो बालवंची सकत आमकां दी आमी बाबार्थान जियोंक आमच्या जिवितान जेजू क्रिस्ताक साथ दिवंक आमकां कृपा दी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे एक सवे आसूं तुमचे सवे आसो सर्वद्वेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडोवकार Bapak jangan